बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Amen. म्हज्या मगाचे सकाळीच्या वेळ दा बसोवणी आम्ही आमच्या सांगाता म्हणून उसारया. कीर्तन 101. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28:15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 30:2:8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118:7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26. ताच्या गायावरवीं तुमी गुण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे आज देवाची उतारां आमकां म्हणटा, दिल्ल्यान तुमी घेतल्यात. Today the word of God says, "Give and it shall be given to you." आज देवाची उतार आमी नियाळया आणि त्या सुम्याक या सकाळी चोळा आमी अर्घा दिवया. Let us reflect on the word of God and adore our ताची God. दैविक सकत या सकाळी चोळा आमी अनुभव करूया. Let us experience the divine power. काळजांत दिन वाजता येसुम्या, तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा जीवन आमचे प्रेज द लॉर्ड. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. Wishing you all very good morning. आयची मोठवी शिकवण आज आम्ही तुमच्या मुखार दवरता. I will put before you a short teaching. दिल्ल्यान तुम्ही घेतल्यात. Give and it shall be given to आम्ही you. म्हज्या मोगाच्या हर एका वेळा दिते आसा आणि घेऊनच आसा. And we are giving things to someone and taking things from देवाचे तर someone. म्हणा, दिल्ल्यान तुम्ही घेतल्यात आयच्या दिसा. The word of God says, if you give, you will get it back. Luke chapter 6:38. Luke chapter 6:38. हेरांक दिया आनी तुमकांय दिताले, हेरांक दिया आणि तुमकांय दिताले. भरत्या मापान दांबून हालोवन आनी भरून ओमताचे, हे इल्ले प्रभू भरत्या मापान दांबून आणि किते हालोवन हालोवन आनी भरून आणि ओमताचे, बरोवन वमताशे मेजून तुमच्या लेसान घालताले. मेजून तुमच्या लेसांक घालतले. मुखार ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दिताले. त्याच मापान तुमकां मेजून दिताले. ज्या मापान तुम्ही मेजून दिताल्यात त्याच मापान तुमकां मेजून मेळटलेच. For the measure you give will be the measure you get back. आता खंयच्या विशयान दोन संगती विशयान हांव तुमच्या मुखार दवरता. I want to tell you about two things. एक टायथ जावन आसा, One is tithe अनेक जावन स्पिरिच्युअली जावन आसा. and one is spiritually. आत्मीक रितीन कितल्या मापान तुम्ही दिता तितल्याच मापान तुम्ही घेतल्यात. The amount of time you give yourself in spirituality is the amount of time you will reap in अब्रामाची नदर कंप्लीटली देवाच्या दोन तो रावलो आणि ताचेरच ताणे भरोसो दवरलो. जितल्या मापान ताणे देवाक वेळ दिलो तितल्याच मापान देवान ताका फारी केले परतू. Abraham trusted in God fully, and the amount he spent time in God, that much amount he got it back. कितल्या मापान कितलो वेळ तू सोम्याक दिते ताजेन वर्त्या मापान देव तुझे प्रॉब्लेमाक आन्सर दिता. The more you spend time in the presence of God, the more answers you will get for your थोडा फुडें problem. म्हज्या मगजच्यान आमकां 12-15 मिनिटाचो व्हिडिओ पळोवन भारी कश्ट मारता. It becomes difficult for us to watch आम्ही this 12 इतल्या रटावळेन minutes बिझी आसा की आम्ही दामून दिवकी सकाना मेजून दिवकी सकाना कांय दिवंक सकाना. त्या खातीर आमी जाय तेडे प्रॉब्लेम आन्सर आमकां मेळना. Many a times we are so busy in our own worlds that even now during the time of our problems, we एक don't get any पर्सनल answer. प्रेयर करूं आमकां टाइम ना. We don't have time to say a personal आमकां prayer. पर्सनल प्रेयर केदाळ आमच्या फ्री टाइम आसता लेंथांत करेजमान मात. Only a personal prayer is applicable in the season of आज Lent. देवाचे जितल्या मापान तुम्ही दिता तितल्या मापान तुम्ही घेतला 100% जावन आसा.
Today the word of God says the measure you give will be the measure you get. ప్రైజ్ ద లార్డ్. तुझ्या मग चनो लाजरसच्या घरा जेजू केदळा वेतालो आणि लाजरसची कुटा म्हणजे जेजू टाइम देऊन असले. Jesus went to Lazarus' house and the family of Lazarus gave time to him. जेतना लाजरस मेलो जेजू तसे लाजरस सोड सोडले की When Lazarus died, did Jesus left him? सोड सोडले की Did Jesus leave him? ना मेल्ले लाजरस जेवण देवा जेजू जिवंत केले. No, he raised Lazarus from the जितल्या dead. मापान ताणी जेजूक दिले त्याचे की 100 मापान जेजून तांका पाठी दिले. The more time they spent with Jesus, the more reward they got from हांव him. सिंपल आणि कॉमन वळीन तुमका सांगते असा. I'm telling you in simple language. जितले मापान लाजरसच्या कुटुंबान जेजूक दिले ताचे 100 वांट्यांनी लाजरसच्या जिवितांत जेजून पाठी दिले. The amount of time that they spent with Jesus, 100 and double times they got it back. म्हज्या मगचनो पेद्रूची सासूमाय तापान वळवळटाली. Peter's mother-in-law was sick with fever. पेद्रू जेजूचो पटला उदार करनासलो. Peter was following Jesus. जदना पेद्रूची सासूमाय तापान वळवळटा म्हणून कळल्या तक्षण सिनोगोतलो जेजू डायरेक्टली पेद्रूच्या सासूमायच्या घरा गेलो. When Jesus knew that Peter's mother-in-law was sick, he straight away went from synagogue to heal her. जदना पेद्रून जितलो टाइम जेजूक दिला The amount of time that Peter gave to लास्ट Jesus. स्टेजीर असल्या पेद्रूच्या सासूमाय तक्षण जेजून एक घडये भितर एक सेकंडा भितर उभे केले. Jesus healed Peter's mother-in-law in an instant. एक सेकंड जावन आसा. It's a matter of 1 second. म्हज्या मगचनो देवाक वेळ ना म्हज्या मगचनो देवाक वेळ नाका म्हज्या मगचनो. God doesn't need our time. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जितले मापान तू देवाक दिते तितले मापान देव तुका पाठी दिता. The amount you give to God will be the amount you will receive देवाक back. दिता म्हणून हार पैसे आणि कितें म्हणले गरज नाही. देवाक तुझो वेळ तुझे मागणे तुझे काळीज तुझे मौन तुझे जीवित. God doesn't need money and all the other things. God needs your heart and your soul. प्रेज द लॉर्ड. दोन गणित हांवें तुमच्या मुखार दवरले लाजरस आनी पेद्रूची सासूमाय. I kept before you two incidents, Lazarus and Peter's mother-in-law. आता संसारी दृश्टीन म्हज्या मगचून जितले मापान तुम्ही दिता तितल्या मापान तुम्ही घेतले आहात. If you look at the world, the more time you give to the world, the more you will receive it back. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 8 आमकां देवाचें उतर म्हणटा. Malachi chapter 3 verse 8, the word of आज God. आमच्या टाईत दांत एक कोणतो आम्ही देवाक दिवंक आसा. Today we must give a tithe 1/10 of our income to God. हांव इस्रायल गांवांत काम करनासलो म्हज्या मोगाचें. I was working in Israel. तांच्या गाद्यांत ती म्हज्या मोगाचें न्हू 75% ते व्हरतात 25% गाद्यांत सोडून वतात ते. 75% whatever they cultivate is given, 25% they keep it in the हांव field. केदाळे किबूजांत कामाक वेतालो. किबूज I म्हणजे always- विलेज. I always went in the kibbutz to work for. थंय जायते गादे आसताले. There were a lot of fields over there. जायते कॅरेट म्हज्या मोगाचें न्हू कॅरेट बरे बरे कॅरेट जाताले त्या गाद्यांत ते 75% ते व्हरताले 25% मात्र ते दवरून वताले. 75% of the carrots they took with them, 25 they kept it in the field. ते कोणाक दुबळ्यांक गरीबांक आणि कोण आसा ती व्हरून दिता. For who is it for? For all the poor, those who don't have anything to आणि eat. जायते ऑरेंजचे प्लांट जायते ऑरेंजेस असले. And there were a lot of oranges out there. आणि ते 25% तसे सोडटा आणि आम्ही काढला रे ते कांयच म्हणनात कित्याक म्हणल्यार ते देवाचो वांटो जावन आसा. And they never told anything whenever we plucked because it was given to God. पण आम्ही म्हज्या मोगचें काडचे सोडा पळयला रे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मोगचें आज देवाचें उतर म्हणटा की दांत एक वंटो देवाचे देवाक दिया. That is why the word of God says 1/10 you give it to God. आज आमी क्रिसमस तयार जेजूच्या जल्माच्या दिसा तयारी करन आसा. We are preparing ourselves for the birth of Christ. आमच्या मध्ये गर्दनाच्या गोट्यांत या गोरवाच्या गोट्यांच्या बरी असली कितली लोक आमच्या भोवतणी असतात. Around the crib, how many people of us are there? आज आमचे जीवित किती जावंक जाय म्हणून मलाकीच्या पुस्तकांत क्लिअरली म्हणटा. Today, how should our life be said in the book of Malachi? मनशान देवाक पोसूंक जाता कितें मनशान देवाक फसोवंक जायतच ना. तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तरी पूण तुम्ही म्हाका फसोवंक सोदतात. तुम्ही विचारतात तुम्ही विचारतात आमी तुका कशें फसोवंक आम्ही सोदता. तुका कशे फसोवंक सोदतात कित्याक म्हणला कशे तुमका फसोवंक सोदतात. हा तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुम्ही म्हाका फसोवंक तुमच्या सोदतात. दशमांशांत आणि दानिनी तुम्ही म्हाका फसयते आसात कित्याक म्हणला रे कायनान आणि आबेला जिवीत तुम्ही जाणा कायनान दशांशांत फसयल्ले ताका कायन सकल पडलो. आबेलाची मागणी देवान ऐकली. Cain robbed God of his offerings, but
Abel's offering was acceptable to म्हज्या God. मोगाचें आज आमच्या दशांशा घरांत आमी कितल्या लोकांचे सगळे दशांश आमी घरांत आमकां 50,000 जोडटा जाल्यार तांदूळ टायत दांत एक वटो देवाच्या कामाक दिवंक जाय. आमच्या इगर्जेंत आजकाल म्हज्या मोगाचेर मिसानांत कितले कश्ट आसा कित्याक आमची इगर्ज म्हणटा हर एक वेळार दुबळान दान करता. सगळी इगर्ज म्हणटा, हांव म्हणना खंयची म्हूण मेन्शन करना, हर एक आमची इगर्ज. हांव खंयचे इगर्जे वयता, तूं खंयचे इगर्ज, त्या इगर्जेंत आज कितें उणें आसा दांत एक वटो थंय दी. आज तुझ्या क्रिसमसच्या लेकान आज दांत एक वंटो प्रत्येक तुझ्या भोंवतणी कोण शेजारी गरीब आसात दुबळी काय आसा तांकां जायते लोक 15 एक दीस मासान खावंक जायना. जायत्या लोकांक गरज आसा आयच्या दिसा एक मासाची आशा आसा, एक मासान खावंक जायना तांकां. थोड्या जाणांक तितले तांकां कश्ट आसा. आज कुसवार करते पयलो कुसवार न्हय की म्हज्या 3-4 दिसा उपरांत इल्लो मोव जाताना कुसवार म्हणून आमी दुसऱ्या प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमी आमच्या दशांशांत आमी कितल्या देवाक दिता. How much of our income we give to God? कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें आज दशांश म्हळ्यार तुज्या आसत्यांतलो पयलो वांटो काडून ते दुर्बळांक दी. Today, the tithe means to give 1/10 of your income to God. दांत एक वंटो दुर्बळ म्हळ्यार कोणाक जावन स्प्रेड करून दी. ताका इल्लेशे हाका इल्लेशे हाका इल्लेशे हाका इल्ले सगळे वांटून दी. दांत एक वंटो Whatever 1/10 of your income you have, you distribute it and give it to तेन्ना many. देव तुझ्या जिवितांत तुज्या फळांनी सगळ्यांचेर आशीर्वादीत करतलो. Then God will bless you in all your undertaking. आज जावं जायते कुसवार तुम्ही करतात, You are making a lot of sweets जायते today. कुसवार तुम्ही हाडटात. You bring a lot of sweets. म्हज्या मोगाचें तांतूंतल्यान 4 दिसा उपरांत दिनाकात हाडल्या दिसास तुजो वांटो काड कोणा दिवंक आसा तांकां पयले व्हरून दिया. From that, whatever you want to give it to them at that day instead, not after 4 days. जो कुसवार तुम्ही करतात क्रिसमस जावन 2 दीस मातशें राका नाकात, त्याच दिसा व्हरा कोणा दिवंक आसा तांकां सगळ्यांक वांटून दिया. पयली Whatever sweets that you are preparing, give it at that instant. Don't give it after 2 तुमच्यान days. पयले ती खावून दित. Before you, let them eat. जेजून उंडो मोडलो आनी पयले जुदासाक दिलो Jesus broke bread and gave it first to आनी Judas. उरल्या शिसांक सगळ्यांक मागीर दिलो. And he gave the rest later. या क्रिसमसाक म्हज्या मोगाचें आज आमच्या दुस्मानाक पयलो जागो दिवया. Today, let us give our first place to enemies in our आज life. आमच्या दुस्मानाचो मोग करया. Let us love our enemies. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 and 8 म्हणटा की 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8 says, इतले मुतींत वरा इतल्या मोतीन वरा जो कोण थोडेंच ओमता जो कोण थोडेच ओमता तो थोडेंच लुंवता, तो थोडेच लुंवता. जो कोण दाराळ ओमता तो दराळ ओमता तो दाराळ लुंवता. दराळ लुंवतालो. हर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ल्या प्रकार दिवन हर एक आपल्या काळजा आज आयतार तुम्ही काळजा निर्णय करा. आम्ही क्रिसमस कशे आचरण करचे, आम्हीच नाही 4-5 मासान रांदचे कोण खाया सगळे करा बरें जाल्यार आमच्या मध्ये दुर्बळी असली तांचो उदास करा, तांचेर नदर लाया, तांचेर ध्यान दवरा. आमची इगर्ज मता, आमची कुटुंबां, इवन आमची फ्रेंड्सा, आमची नेबर्सा कोण आसा गरीब तांचो पयलो वांटो तांकां दिवंक ट्राय करा आनी तांचेर नदर लाया. जाफर कितल्या लोकांनी म्हयन्याक येतल्या मासच खावना, तांकां पयले 2 kg मास होवन दिया. कितें बी करा कित्याक म्हणल्यार तांकां आशा आसा, ती आशा आसा, ती चिंता पळय तांकां फेस्त ती मास करता. आमकां मासच ना न्हय की एका म्हयन्यांत हांव म्हाका उडास आसा. समार फाटल्या जायत्या म्हयन्या पयले हांवें पळयले एक 2-3 फॅमिली तांकां मास घेवचो म्हयन्या काटल्यान आमी कोणाकडे पयशे जावन तांकां कितें केलें कित्याक केला म्हणल्यार कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान संगतीचेर आमी गमान दवरया. आमकां गरज आसा आमच्या मदें असल्या दुर्बळ्यांक आमी आदार दिवचे. देवाचे उतारच म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमी ध्यान दिवया. प्रत्येक तरेन टेस्टिमनी आयकया. आनी ल्हानशी मोठी टेस्टिमनी आसा सोम्यान केल्ल्या उपकारा खातीर आनी त्या सोम्या अर्घा दिताय भय. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हांव वायलेट नाजरेत नालासो परतून उलयतां. म्हजी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घोवाची वॉल्टर नाजरेत. ताका जायते दिसांनी मस्त म्हळ्यार मस्त तेंपातून ब्लिडींग जातालें. मदें इल्लें स्टॉप जाल्लें पूण कितेंशे कारणा खातीर तें परतून स्टार्ट जालें आनी ताणें शेनवारा दिसा नायट विजिलाच्या टायमार देवाक अर्घा दिली आनी त्या टायमार ताणें देवाक भेटयलें ताचें जिवीत आनी मस्त गळगळी रडोवंक आयलें. ताका हिलींग प्रेयर चालू आसतना तर ताचें तें ब्लिडींग स्टॉप जालें आनी आयतार दिसा आराधनाच्या वेळार झूम प्रेयराच्या तांतूय ताका जायते बरेपण आसा. ताच्या उपरांत ताका तें ब्लिडींग जावना, सगळें संपूर्ण तरेन ब्लिडींग स्टॉप जालां म्हणून तो देवाक अर्घ दिता आनी तो 12 मिनिटाचो व्हिडिओ सदां पळयता चुकान नासतना आनी जायते ताका बरेपण आसा. घरांत ती शांती समाधानान तो आसा फॅमिली हितून म्हणून तो देवाक अर्घ दिता. तशेंच हांव वायलेट
तर म्हाका ही जायते म्हळ्यार मस्त बरेपण मेळ्ळें. हांवें केल्या कामा खातीर म्हूण मुखार सरलें. आडखळी मस्त आयले म्हाका. पण 12 मिनटाच्या विडिओवांत आनी आराधनेच्या वेळार झूम प्रेयरांत मस्त म्हाका बरें लागलें आनी हांवें देवाक अर्घ दिली. जें कितें जाता सगळें बऱ्याक जाता. जायते आडखळी येताले कामा खातीर. काम नासतना म्हाका 1.5-2 वर्सां जाता आतां. पण देवान म्हाका सांडून घालूंक ना. हर एका वेळार देवान म्हाका राखला आनी जायते म्हाका बरेपण मेळ्ळें आनी पोर म्हजे दोळ्याचें ल्हानशें ऑपरेशन आसलें तें सक्सेस जालें. ताच्या उपरांत डॉक्टरान म्हाका सांगलें 15 दीस रेस्ट करचें पडटलें. दोळो सारको जावंक टायम लागतलो. पण तरी पण हांवें आराधनाच्या वेळार 12 मिनटाच्या विडिओत देवाक अर्घ दिली आनी म्हज्या दोळ्याचेर हात धरून हांवें मागणें केलें. आनी त्याच वेळार हांवें म्हणलें देवा त्या कुड्ड्याक तुवें दिश्ट दिल्लें न्ही तशेंच म्हाकाय दिश्ट दी म्हूण सांगलें. आनी म्हजो दोळो बरो जालो. 2 दिसांत म्हाका बरेपण मेळ्ळें. त्या देवाक हांव अर्घ दिता, वाकणटा, नमस्कार करता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें अनुभव अपूर्वाची टेस्टिमोनी तुम्ही ऐकल्यात. माग्या वेळार सोबीची दराळ सकत कृपा बेसांवा आमचे देवान येऊन दी. आमच्या उण्यापण असकत काय पयस करून दी. दिल्ल्यांत तुम्ही घेतले असं आज जे कितें तुम्ही दिवंक थारायला तुमच्या कुटुंबातही, शेजारातही, फिरगेचेतही, वाड्यांतही, या दुबळ्यांतही वांटून तुम्ही चिंतला निर्धार करा. आयताराच्या दिसा निर्धार करा तुम्ही ह्या आयतारा आम्ही इगर्जे कितले दिवंक जाय, दुर्बळांक कितले दिवंक जाय, कष्टातल्यांक कितले दिवंक जाय, कितें आल्ल्यांतल्यान इवन 100 रुपया सुद्धा वांटे करा. आज त्यान दिवंक तुम्ही ठरयला. तो देव तुमचे भरपूर आशीर्वादा आज देवयतलो. अपुर्या संसारांत आमकां रचले, शेगुडी मायबाप फावो केले, भाव भयणी संगी कुटुंब दिले, अर्गा येसुम्या काळजांत तीन वाजता येसुम्या तुवें केल्ल्या अकरेच्या वेळा तुमकां मोठे अनाउन्समेंट करता कितें म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा थँक्स गिविंग मीस आनी आराधन आसतले. Tomorrow, Monday, there will be Thanksgiving Mass and Adoration. आम्ही तुमचे टाईत विचारना. We don't ask any tithe from अनेक you. टाईत विचारता. We ask from you another tithe. तो जावन सोमाराच्या दिसा 7:30 ते 8:30 वरा 1 वराचो टाईत तुम्ही आमकां दिवंक जाय. You should give 1 hour 7:30 to 8:30 to us. कित्याक म्हळ्यार तो वेळ आमकां दिल्यार पुरो. You give that time to us, that is more than तुमचे enough. टाईत तुमच्याच मध्ये दुबळ्यांक वाटा. Whatever tithe you have, you distribute it among the पण poor. तुमचो वेळ आमकां दिया. But give your time to us. आणि तशेंच हे लिंक जायते लोक तुम्ही शेअर करूंक जाय. हे जावन आसा तुमचो टाईत. And share this link to many people. This is your tithe. सगळ्यांक देव बरो दीस दिव, आशीर्वाद असो आणि बेसावानी भरलो दीस तुमचो जावन दी. आमेन.